प्राचीन काळाच्या 5व्या आयतारांत आमी आसा. आयचो विशय पोर्तुगालांत सांपडलोले वस्तुरी हे घडणेचेर आधारलेलो आसा. वचात ह्या फुडें आनीक पातोक करिनाका. ह्या प्राचीन काळांत सगळ्यांक आमकां जिवीत बदलूंक जेजू एक संद दिता. आमचें जिवीत बदलून जिवितांत जेजूची खुशी करूंक आमकां उलो आसा. तशेंच दुसरीं चुकतात तेन्ना तांची नीत करून फॉर्मोण मारिना जावंक पूण तांचे सवें काकलूत दाखोवंक ह्या मिसा भेटेंत आमी मागुया. तशेंच आयज आमच्या धर्म प्रांतांत भुके आनी पिडे आड झुजोंक भेटयलेलो आयतार ह्या समाजीक प्रश्ना खातीर ह्या मिसा भेटेंत मागतना भुके आनी पिडेची जी परिस्थिती आमच्या देशांत वसता ताची सुदारणी जावंक मागुया. सोम्या जेजू संदानाचो संस्कार आमकां फकत देवा लागीं बोगसोणे मागून घेवपाचो संस्कार जाला, पूण ह्या संस्काराचे कृपेन पातोक सोडून जिवीत बदलूंक आमी फावो ते प्रयत्न करूंक नात. आमकां बोगोस. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता जेजू आमी चुकतात तेन्ना दुसऱ्यांनी आमकां समजून घेवन बोगसोणें दिल्लें आमकां जाय, पूण दुसरो चुकता तेन्ना तांकां समजून घेवन बोगसोणें दिवचे बदलेक आमी तांची नीत करून तांचेर फॉर्मोण मारलां. आमी चुकल्यांव. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या जेजू जेवणाचो इबाड करून भुकेलोल्यांक आदार करूंक ना. तशेंच भलायकेक वायट पडटा तें खावन पियोवन भलायके आड वावुरल्यांव आमकां बोगोस. सोम्या काकलूत कोर. सर्वेस्पोर देव परदेसांत आसलोले इस्रायल परजेक न्हंयच इजिप्तांत घडलोली सुटकेची खबर करून तांचो भावार्थ आपणाचेर जिवो दवरता, पूण इस्रायल परजा ह्याय फुडें सुटके सारकिल्ल्यो घडण्यो सर्वेस्पोर देवा कडल्यान अणभवतेली आनी असो तो एकलोच खरो देव म्हूण ताका महिमा दिवंक पावतेली म्हूण इसायस प्रवादी पयल्या वाचपांत खात्री दिता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्यवंत पावलो आपलें आदलें जिवीत आपल्या दोळ्या मुखार दवरून आतां मेळ्ळोल्या जेजूच्या अणभवान भरलोल्या जिविताक सोर करून ताका सगळें दुसरें नुकसाण आनी कसलोच वालोर नासलोलो म्हूण हे चिठींत तो फिलिपकारांक सांगता. शुभ वर्तमानांत फारिजेव आनी धर्मशास्त्री न्हंयच पोर्तुगालांत सांपडलोले वस्तुरेचेर मरणाचें फॉर्मोण मारतात, पूण जेजूकूय कोसाक सांपडावन ताचेरूय मरणाचें फॉर्मोण मारूंक सोदतात. पूण जेजू त्या फारिजेवांक आनी धर्मशास्त्र्यांक तांच्या पातकांचो उगडास करून दुसऱ्यांची नीत करूंक आनी फॉर्मोण मारूंक तांकां कसलोच अधिकार ना म्हूण तांकां सांगता. आनी देवाची काकलूत ते पोर्तुगालांत सांपडलोले वस्तुरेक उक्ती कोत्ता. ही तिनूय वाचपां मोन दिवन आयकुया. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान दर्यांतल्यान रस्तो उगडलो, खोल उदकांतल्यान तुमकां वाट करून दिली. ताणें रणगाडे आनी घोडे आनी एक बळिश्ट फौज झुजा मैदानार हाडली, पूण ती थंयच आपटोवन पडली आनीक कदींच परतून उठोवंक जायना तशी. चिड्डलोले दोशिरे परी पालवलोले वाती सारकी. तोच सर्वेस्पर अशें म्हणटा,
गेल्ल्या काळाचो उगडास करची गरज ना. आदी कितें कितें केलां तें मनांत हाडची गरज ना. पळयात, हांव एक नवें अजाप करतां. आतांच तें उजवाडा येता. तुमकां तें दिश्टी पडना काय? हय, अरण्यांत हांव एक रस्तो उगडतां. जंगलांत वाटो करून दितां. सावजां म्हाका वाखाणतलीं, तशेंच कोले आनी सावो. कित्याक म्हजे विंचलोले पोरजेक पियोंक दिवंक हांव अरण्यांत उदक घालतां. जंगलांत नदी रोचतां. आनी जी पोरजां हांवें म्हाका तयार केल्या ती म्हजी वाखाणणी करतली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान केलीं अजापां आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपणशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एकसारकीं सुटलीं गितां. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान केलीं अजापां आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. अनभावार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात. हय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान केलीं अजापां आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. जशे नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रोडण्या दुखांनी ओंपतात तीं गायोनां गावून करतात लुवणी. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान केलीं अजापां आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. वेता वेता दुखा बरीत चल्लीं, हातांत घेवन ओंपचें बी. येता येता गितां गावून आयलीं, माथ्यार मारून पणसांचे भोरे. जबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान केलीं अजापां आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिठीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, म्हज्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची वळख म्हळ्यार येदे अर्तें भाग की ताचे मुखार हेर सगळें म्हाका नुकसाण म्हूण हांव धरतां. ताच्या मोगान हेर सगळें होगडावंक हांव कबूल जालों. म्हाका फकत एकलोच क्रिस्त मेळ्ळो जाल्यार आनी ताचे भितर रिगून रावंक म्हाका फावो केलें जाल्यार हेर सगट मेळ म्हूण समजतां. म्हजेच वस्तुंगी समूर्त पाळून मेळटा तें प्रमाणीकपण म्हाका नाका, पूण क्रिस्ताचेर भावार्थाचो विस्वास दवरून मेळटा देवाचें देणें कशें येता आनी भावार्थाचेर धरलां तें मात प्रमाणीकपण म्हाका जाय. म्हजी आशा एकूच, जेजूक वळखूंक, ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें बळ भोगूंक, ताच्या कश्टांनी वांटो घेवंक, ताच्या मरणांत ताचे सारको जावंक, हे भाशेन मरणांतलो पुनर्जिवंत जावंक पावतलो म्हूण म्हाका भरवंसो आसा. हांव शेवटाक पावलों वो संपूर्ण जालो म्हूण समजूं नाकात. ना,
जसो जेजू क्रिस्तान म्हाकाच जिखून दवरला तसो इनाम जिखून दवरूंक हांव अजून धांवत आसां. भावा भयणीनो, जिखलो म्हूण समजून हांव बोडाय दाखयना, पूण इतलेंच सांगतां, फाटीं सोडलां तें विसरून फुडें आसा ताचेरूच दोळे लावन सगळ्या म्हज्या बळान हांव नीट शेवटाक धांवून वेतां. जें इनाम वयर स्वर्गार जोडूंक देव आमकां जेजू क्रिस्ता सोवें आपयता तें इनाम म्हजो शेवट. देवाचें उतर हें. उद्गार. आतां तरी म्हणटा सर्वेस्पर, सगळ्या काळजांतावन म्हजेशी परतून येयात, कित्याक हांव सगळोच भलो आनी काकूळसार. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू जैतुनाच्या दोंगरार काडून गेलो आनी भोव सकाळीं तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो. सगळो लोक ताचेशी जमलो आनी बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. धर्मशास्त्र्यांनी आनी फारिजेवांनी परदुवारांत सांपडलोले एके बायलेक हाडली आनी मोदें उबी केली. तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, ही बायल आतांच परदुवारांत सांपडल्या. शास्त्रांत मोइजेसान असल्यांक फातरावन मारूंक आमकां फर्मायलां, तर तूं कितें म्हणटाय? ताचेर बोगलान घालचे खातीर एक कसलेय नीब सोदून काडूंक तांणी अशें म्हणलें. ओडो घालून जेजू आपल्या बोटान जमनीर बरोवंक लागलो आनी ते ताचे कडेन विचारीत रावले. देखून उबो रावन ताणें तांकां म्हणलें, तुमचे मोदें जाका पातोक ना ताणें तिचेर पयलो फातर मारचो. आनीक एक पावट ओडो घालून तो जमनीर बरोयत रावलो. हें आयकून ते सगळे एका फाटल्यान एकलो पडसरून गेले. ओदीक जाणटे ते पयले. एकलोच उरलो जेजू आनी मोदें उबी आसली थंयच ती बायल. नव्यान नीट जावन जेजून तिका म्हणलें, बाय, ते खंय गेले? कोणेंच तुजेर खासीचें फॉर्मोण मारूंक ना? तिणें म्हणलें, कोणेंच ना सायबा. आनी जेजून म्हणलें, हांवूय तुजेर खास्तीचें फॉर्मोण मारिना. वच आनी ह्या फुडें आनीक पातोक करूं नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पाप रोडतले पुर्जेक संदान संस्कारांतल्यान जेजू वरवीं फावो जाल्ली आमच्या सर्गींच्या बापाची काकलूत आनी दया सुबामपणी फावो करूंक देवा लागीं मागुया. आख्या संवसाराच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी झुजाची हात्यारां तयार करूंक आनी विकतें घेवंक जे दुडू वापरतात ताचे बदलेक उदक आनी जेवण ना जावन भुकेन वळवळतेल्यांची हाल उपद्रे संपोवंक ते वापरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी संदान संस्कारा वरवीं देवा कडल्यान आमच्या पातकांचें बोगसणें घेतना परत पातक करिना जावंक निचीव करूंक बापाची कृपा आमकां मागुया.
हॉस्पिटलांनी आनी घरांनी आसलोल्या आमच्या पिडेवंत भावा भयणींक आमचे भेटे वरवीं तशेंच तांची सेवा करून असल्या दयाळ कोरण्यांतल्यान आमी तांकां भरवंसो दिवंक देवा लागीं मागुया.